नमस्कार पणजी दूरदर्शनतर्फे हॅलो दूरदर्शन फोन इन प्रोग्रामान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. आज आमचे विषय असा पीडित बायलां खातीर वन स्टॉप सेंटर म्हणजेच 181 ह्या फोन नंबराचेर जर बायलांनी फोन केलो तर तांकां कशी मदत मेळटली. हो वन स्टॉप सेंटर महिला आनी बाल विकास मंत्रालयान असो एक सेंटर सुरू केल्लो असा जो बायलांक खूब मदत करूंक शकता. बायलां जर पिडीत आसा, बायलाचेर जर बलात्कार जालो, घरांत जर तिची मारहाण जाली किंवां भायर खंय बाजारांत जर तिका कोणी चाळयले जर तर ती 181 ह्या फोन नंबराचेर फोन करून मदत मागूंक शकता आनी तिची मदत करपाक ॲम्ब्युलन्स तयार आसता तशेंच समाजसेविकाय तयार आसता. जर तुमच्या मनांत खंयचेय प्रश्न आसा तर तुमी आमकां फोन करचे. आमचे फोन नंबर आसा 08322424. आज आमच्या बरोबर स्टुडिओन आयिल्ली आसा समाजसेविका औदा वेगस. मॅडम तुमचें स्वागत. तशेंच आमच्या बरोबर GVK ॲम्ब्युलन्स जी 181 फोन नंबराची सेवा करतात ती टीम लिडर मॅडम अपूर्वा प्रभू. मॅडम तुमचें स्वागत. जर तुमकां दिसता की तुमचे जर प्रश्न आसा तुमकां दिसता की खंयचे प्रश्न विचारूंकशे दिसता, तुमचे शेजराक जर कोण महिला पिडीत आसा तुमी 181 नंबराचेर फोन करूंक शकता. पण हांगासर आयज आमकां प्रश्न करूंकूय शकता तुमी, कारण आमच्या बरोबर 181च्यान टीम लिडर अपूर्वा आसा तशेंच समाजसेविका औदा वेगस आसा. आमचे फोन नंबर आसा 222424. ह्या फोन नंबराचेर तुमी आमकां फोन करा आनी तुमचे जर कसले प्रश्न आसा, कशें मदत करूंक शकता तुमी बायलांची आनी जी बायलां पिडीत आसा किंवां तांची मारहाण जाता, जर तांकां बलात्कार जाता आनी तांकां कोणाक सांगूंकशें दिसता, तांकां जर कावन्सिलरा कडेन उलोवपाक जाय, तांकां जर पुलीस कंप्लेन करपाक जाय, तांकां जर वकील जाय, तांकां कशी मदत मेळूंक शकता हाचेर तुमी आमकां प्रश्न करा. तुमचे स्वागत मॅडम, कारण तुम्ही वेळातलो वेळ काढून हांगासर आयली आनी ह्या पिडीत महिलांक कशी मदत करूंक शकता हे आयज तुमी आमकां सांगतली. आमचो विशय असा वन स्टॉप सेंटर जो महिला आनी बाल विकास केंद्र सरकारान सुरू केल्लो असा. हो वन स्टॉप सेंटर म्हणजे कितें? वन स्टॉप सेंटर हो विमेन अँड चायल्ड डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी साऊथ गोवाक नवोच स्टार्ट केला 30th ऑक्टोबर. तेन्नाच्यान आमी तातूंत वावुरतात. तो कितें, थंय कोणूय पिडीत बायल जाचेर कसलेय तरेचे अत्याचार किंवां पिडा जाल्ली आसा, तिका मारली गेली जाता किंवां तिचेर स्ट्रीट म्हणजे रेप जाता किंवां तिचेर कामाच्या जाग्याचेर अत्याचार जातात, सेक्शुअल हॅरसमेंट एट वर्क प्लेस म्हणटात ताका आमी, जाल्यार तसली बायल किंवां तिचेर फायनान्शियल, सायकलॉजिकल, इकनॉमिकल आनी आनीक हेर तरेचे कसलेय तरेचे अत्याचार. आमी पयले अत्याचार किंवां पिडा म्हणजे फक्त रखून आयलें जाल्यार म्हणटालीं, पूण आज तें ना. जर मानसीक, तांत्रीक, शारिरीक, सेक्शुअल कसलोय तिचेर अत्याचार जाता ती वन स्टॉप सेंटरान येवं शकता. एक छाता, एक अम्ब्रेला खाला म्हणजे एक जाग्याचेरूच तिच्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी तिका लागतात तिका सुसेग मेळपाक तातूंतल्यान तो थंय जातलो. म्हणजे तिका जर लिगल हेल्प जाय, तिका कावन्सिलिंगची गरज आसा, तिका मेडिकल अटेन्शन जाय, तिका रेस्क्यू करपाक जाय जाल्यार आमी 181 कॉन्टेक्ट करतली किंवां हेर इंटिग्रेटेड सर्विसीस पळय आसा तांकां कॉन्टेक्ट करून एक जाग्याचेर तिका हांगा थंय भोंवनासतना तिचे पिडीक तिका आमी मदत करतली. हे तुम्ही म्हटले की वन स्टॉप सेंटर, थंयसर फोन करचो पडटलो तांकां की बायलां सेंटर बायलांच्यान डायरेक्टली येवपाक शकता, ना तिचे फ्रेंडाच्यान कॉल करपाक शकता, ना ती पुलीस स्टेशनार सुद्दां आयली जाल्यार पुलीसीचो कर्तव्य, कित्याक पुलीस स्टेशनाचेर ह्यो गोश्टी कावन्सिलींग ह्यो त्यो फेसिलिटीज नासतात आनी पुलीस इक्विप ना कावन्सिलींग करपाक कोणाकूय किंवां बाकीच्यो गोश्टी एक जाग्याचेर हाडून दिवपाक. म्हणटरी पुलिसेन सुद्दां सेंटराक कॉन्टेक्ट करचें आनी आमी ऑल आवट तिका हेल्प करपाक 24/7 खंयच्याय वेळाचेर दीस किंवां रात.
मॅडम, तुम्ही म्हटले की आता सेंटर असा नॉर्थ गोवा, उत्तर गोयात सेंटर असा, हे सेंटर खंय असा? म्हणजे जर बायलांक दिसता की फोन करचो न्ही, हांव डायरेक्ट वयता सेंटरात, सो खंय येवपाचे बायलांनी? पणजे सेंटर असा जीएमसींत, सखी म्हणटात आमी तिका, फ्रेंड. तसोच साउथ गोवांत आतां सद्या तो टेम्पररी सेटअप आसा, तो मागीर वाडटलो. स म्हयन्या साठी आमी टेम्पररी स्टार्ट केला, तो आसा जुंटा क्वॉटर्स C36. थंय कोणीय बायल येवपाक शकता, आनी म्हजो पर्सनल मोबायल नंबर आसा, ताचेर ताणें कॉन्टेक्ट करचे सद्या. मागीर बाकी यंत्रणा आसतली थंय. जर म्हणजे पिडीत बायल जर गोवा मेडिकल कॉलेजीन आयली बांबोळे आनी जुंता हाऊस C36 मडगांवां कलेक्ट्रेट बिल्डिंगान आयली, तर थंयसर कोणी तिका सांगतले की हे सखी किंवा वन स्टॉप सेंटर हांगा आसा, आनी थंय कोण ना कोण व्यक्ती आसतली तिची मदत करपाक? हय, फर्स्ट कॉन्टेक्ट पर्सन म्हणटा तो सेंटर ऍडमिनिस्ट्रेटर. साऊथाक बायलांचो एक वट चलयता, नॉर्थाक स्कॅन चलयता. ओके, तर कोण तरी थंय आसपाकूच जाय, तिका मेळपाक, तिचे आयकून घेवपाक, आनी तिका जे लागतले ते करून दिवपाक. एक बरी गजाल सांगली मॅडमीन आमकां की जी पिडीत महिला आसता ती गोवा मेडिकल कॉलेजीन म्हणजे बांबोळे हॉस्पिटलांत सखी म्हणून सेंटर आसा थंय वचूंक शकता. तशेंच मडगांवची म्हणजे साऊथ गोवाची जी महिला पिडीत आसा ती जुंता हाऊसान C36 ह्या ऑफिसान वचून थंय कोणाक तरी मेळटली आनी आपली जी पिडा आसा ती सांगूंक शकता. आमच्या बरोबर जीव्हीकेच्यान जी ॲम्ब्युलन्स सर्वीस आसा थंयच्यान अपूर्वा मॅडम आयिल्ली आसा. मॅडम, हांव तुमकां विचारता की ही 181 फोन नंबर जो आसा हो बायलांक कसो मदत करता? सगळ्यांत पयलीं म्हणजे 181 हो टोल फ्री नंबर आसा. सपोज कोणी कॉल केलो जाल्यार तो ताजो बॅलन्स वचना, आनी आमी 24/7 तो फोन उखलपाक थंय राविल्ली आसता. थंय जी आसतात बशिल्ली ती सगळीं ट्रेन काउन्सिलर्स आसा. सो बेजिकली जेन्ना फोन येता तेन्ना ती रिसीव करतात, आनी सपोज इमर्जन्सी आसत, त्या बायलेक कितें इमर्जन्सी आसत, आमी बाकीचे डिटेल्स घेवपाक बसना. एक काउन्सिलर कितें करता, सगळे ती ॲड्रेस बी ती खंय आसा तितलेंच विचारता, आनी तो काउन्सिलर तिका तिचे कडेन उलयत रावता फोनचेर. आनी दुसरो काउन्सिलर जो आसा तो कसली टायपची हेल्प जाय, सपोज तिका 100 इम्पॉर्टंट त्या टायमार आसा, कसलो तिचेर असॉल्ट जाला, आमच्या पयलीं 100 पावप अशें आमकां दिसता, जाल्यार दुसरो काउन्सिलर 100 कॉन्टेक्ट करता. दुसरो काउन्सिलर आमकां अलॉटेड LPCs आसा, लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल, तांकां घेवन रेस्क्यू वॅन घेवन आनी ड्रायव्हर, एक काउन्सिलर, रेस्क्यू वॅन आनी ड्रायव्हर अशी टीम तुमची आसा. हय, टीम आसता, ती भायर सरता. वेरीन हांगा सेंटरान बशिल्ले काउन्सिलर तिच्या कडेन उलयत आसता त्या बायल कडेन, आनी सपोज अशें दिसता की ती बायल इंजर्ड आसा, आमी वांगडा 108 सुद्दां घेवन वतात. सो मॅडिकल हॅल्पूय त्या बायलेक मेळ्ळी, काउन्सिलिंगूय मेळ्ळी, सपोज तिका मागीर जर तिका स्टेबल करपाक जाय जाल्यार, आनी पोलीस हॅल्पूय आमी तिका प्रोवायड करतात. ह्यो सगळ्यो टायप्सच्यो ज्यो हॅल्प आसा त्यो आमी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवायड करतात. पण आता जे काउन्सिलर तुमच्या सेंटरान आसात, तुम्ही म्हटले सगळे ट्रेन्ड आसा, म्हणजे ट्रेनिंग त्यांच्यानी खंय घेतल्या? तुम्ही जसे म्हटले की तुम्ही मास्टर्स केला क्लिनिकल सायकोलॉजी, तसेच सगळे काउन्सिलर जे बसले ते बी त्यांच्यानी, थोड्यांनी मास्टर्स इन सायकोलॉजी केला, थोड्यांनी मास्टर्स इन वेलनेस केला, सो सगळ्यांनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन काउन्सिलिंग केल्ले आसा. म्हणजे थंयसर तुमकां शिकयतात की जर कोणी महिला किंवा भुरगे जर पिडीत आसा, तांकां जर कितें त्रास जाता, तर तांचे कडेन कशें उलोवप, तांचे कडेन जी गोश्ट काडून घेवपाक जाय ती कशी काडून घेवप, हे तुमकां शिकयल्ले आसा. पण तुमकां असो अनुभव आयिल्लो आसा की बायल उलयता उलयता तिचो फोन बंद जालो आनी मागीर तुमी कितें करतात? हय, आमचे कडेन सद्या तरी ट्रॅकिंग करपाक मेळना ती बायल खंय आसा ती, पूण हांव जेन्ना तो आमकां कॉल येता तेन्ना तो नंबर आमच्या सिस्टमचेर उरता. आमचे कडेन कॉम्प्युटर, प्रत्येक काउन्सिलर कॉम्प्युटर कडेन बशिल्ले आसता, थंय तो फोन आयिल्लो आसता, तो नंबर आमी बेगींतल्या बेगीन 100 धाडटात आनी सांगतात की असो असो कॉल आयलो आनी आमकां अशें दिसलें की ही इमर्जंसी आसा, प्लीज तुमी तो कॉल ट्रॅक करा आनी तुमी थंय पावतगीर कंडिशन सांगात आनी आमी त्या लोकेशनचेर आमची रेस्क्यू वॅन घेवन पावतात. सर, तुम्ही खंय बसतात, तुमचे सेंटर खंय आसा? आमचे बांबोलीम GMC, जंय GVK MRI 108 ऑफिस जे आसा थंयच आसा. थंयसरूच तुम्ही सगळी काउन्सिलर बसलेले आसता आनी जर गरज पडली जाल्यार आपली वॅन घेवन टीम सगळी जाणां त्या बायले कडेन वयतात. हय मॅडम, म्हाका तुमकां विचारूंक जाय की तुम्ही आतां इतली वर्सां काम केलें, बायलां खातीर खूब तुमी समाजसेवा करता, बायलां जी पिडीत आसा तेंची मदत करता, पण जेन्नाच्यान ही सेवा सुरू जाल्या, वन स्टॉप सेंटर जी सुरू जाल्या,
थंयसर कशी मदत तुम्ही करतात? म्हणजे तुमकां अनुभव येयला आसतलो, फाटल्या 2 वर्सांनी तुम्ही काम करत आसा, बायलांची मदत करत आसा. सो आमी फाटले 1.5 म्हयनो सुमार करतात हे काम, कित्याक नवी आसा. साउथ गोवाक स्टार्ट करपाक टायम गेलो. आमकां म्हणपाचें आसा, प्रिवियस डायरेक्टर दिपक देसाय आनी ही डायरेक्टर आमची आसती दिपाली बायनायक, तांणी दोगांनी इनिशिएटीव करून आनी कलेक्टर साउथ गोवा, आनी चड करून कलेक्टर साउथ गोवा हें पुश करून तें हाडलां. हें केन्ना जावपाचें आशिल्लें पूण अजून पर्यंत जावंक नाशिल्लें. तरी आसतना तुमकां सांगपाचें आसा की जो जेन्नाच्यान हें स्टार्ट जालां तेन्नाच्यान आमी कितल्योच केसीस हँडल केल्या. एक चलयेक आमी एक्सेप्ट केली, तिका दवरली बी शेल्टरान. तुमी जाणा आसतलीं की वन स्टॉप सेंटर पे आसात थंय आमकां 5 दीस मॅक्सिमम एक बायलेक जिका घरा वचपाक नाका किंवां तिका वचपाचो जागो ना किंवां ती पयसुल्ल्यान आयल्या तिका आमी दवरून मागीर तिका आनीक खंय एडमीट करतात. पूण आमचे कडेन एक असली केस आयली की ती बायली गोंयची बायली आनी ती पयलीं उलोवपाक तयार नाशिल्ली. म्हणजे 5 दीस तसोच गेले. 5 दीस वतरीच ती मागीर सांगपाक लागली आपली प्रॉब्लम. आनी पळोवपाक गेल्यार तिचेर अत्याचार जाल्ले, ते भायर ट्रॅफिकींग जाल्लें, ते भायर कितलेच तरेचे तेचेर शरिरीक आनी मानसीक तशेंच इमोशनल तिका त्रास जाल्लो. म्हण तिका आमी 1 म्हयनो 5 दीस दवरले आनी 1 म्हयनो 5 दीस दवरून तिची सगळीच ज्यो तिका लागतल्यो आशिल्ल्यो जस्टीस मेळपाक, न्याय मेळपाक, ज्यो गोश्टी ती चलयेक लागतल्यो आशिल्ल्यो त्यो करून दिवन तिका आतांच हालींच आमी दुसऱ्या शेल्टर होमान एडमीट केल्या. म्हणटरीच असल्यो आनीकूय केसी येता. कोणाचें सामान, आनी गोंयांत हो एक हॅबिट जाल्लो आसा की बायलेक भायर उडयली तिचें सामान तांच्या घरांत दवरतात. आनी तिका सांगप की तुजें डायवोर्स घे आनी सामान व्हरपा यो, हें म्हाका पटना, हें खंयच्याय कायद्यान बसना. कारण स्त्रीदान म्हणून आसा, कायदो आसा भारताक, सबंद भारता लागता हो. आनी ती तसली सुद्दां एक केस आमी हालींच 2 दिसांक वीथ आवर वॉलंटियर सामान भायर काडला. म्हणटरी हें आमी तरी एज बायलांचो एक वट करीत आशिल्लीं, जबरदस्त करून म्हणटा तशें करीत आशिल्लीं. आनी हें आमी थ्रू OSC केलां. आनी म्हाका म्हणजे समाधानशें जाता की हांगा एक अंदा वन अम्ब्रेला ते बायलेक जी सोय तिची, म्हणजे कंप्लेन करपाक जाय जाल्यार कंप्लेन करपाक मेळटा, मॅडिकल केलां तांचे, कोण विक्टम्स येतात तांचे मॅडिकल केलां. अजून पर्यंत आमकां गरज लागुना 181ची. तर जर गरज पडली जाल्यार 181 आसा, 100 आसा, 108 आसा, खंयचे. ते भायर कलेक्टरान आमकां सांगलां तुमी फक्त फोन करा, वेहिकल आमी धाडून दिता खंयचेय तरी अरेंज करता म्हणून. आनी पुलिसूय बी कॉपरेशन दिता. म्हणटरीच हे जाग्याचेर तांकां भोंवडी मारनासतना बायलांक एक जाग्याचेर तांकां सगळें आपलें कितें लागता तितलें न्याय मेळपाक करून दिवपाक मेळटा. आनी अबव ऑल जे हिलींग म्हणटा तें कशें जाता, येवन आपूण कोणा कडेन तरी सखी म्हणटा तिचे कडेन उलयलें आनी 2 उतरां तिणें आपल्या सांगलीं तर पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम सोंपता. आनी अशें म्हाका दिसता की हांगा काम करता तेन्ना कितें समाधान जाता तांकां आनी तें इट इज एन अचीवमेंट अकॉर्डींग टू मी. मॅडम, तुम्ही म्हटले न्ही बायलां स्त्रीधन घेवन येतात. स्त्रीधन म्हणजे लग्न जाता तेन्ना तेंचे कितें ते सामान आसा किंवा पयशे किंवा गिफ्ट्स मेळटा किंवा तेंचे जे भांगर आसता ते तेंचे स्त्रीधन. पण असले अत्याचार जी लग्न जावंक ना तेय बायलांचे जाता आसतले. जी आंकवार बायलां आसात जे आपल्या आवयगेर किंवा आपल्या बापाय कडेन रावता, भावा कडेन रावता, तांचेरूय अत्याचार जाता आसतले. सो तांकां तुमी कशी मदत करतात? इन द सेम वे तशेंच. कारण जे ते बायलेचे आसा ती लग्न जाल्ली आसूं लग्न न जाल्ली आसूं, तिणें कमयलां आनी तिणें ते पयशांचें आपलें कितें घेतलां तें तिचें आनी तिका पूर्णपणी रायट आसा तें घेवन भायर सरपाचें. 21 वर्सां वयर जर चली आपलें ओन लायफ, सॉरी 18 वर्सां वयर जर चली आपलें ओन लायफ बसोवपाक सोदता जाल्यार आमी तिका जबरदस्त करून हेच घरांत राव म्हणपाक शकना. ती तिचो चॉयस, तो तिचो फ्रिडम, तें तिचें रायट टू बी फ्री, रायट टू एन्जॉय अ लायफ. आनी तें आमी तिका सपोर्ट करपाक जाय, करतात. ही एक गजाल बरी आसा, म्हणजे लग्न जाल्ल्या बायलांचेरूच हो छळ जायना किंवां ही पिडीत आसना. पण जी लग्न जावंक ना, जी आपल्या बापाय कडेन रावतात किंवां भावा कडेन रावता, आवयच्या घरांत रावता, तिचेर जर अशें
कितें अत्याचार जातात तेंच्यांनी सुद्दां जरूर हेची मदत घेवची. 181 फोन करचो आनी वन स्टॉप सेंटर जें आसा थंयसर वचून मदत घेवची. अपुर्वा मॅडम, तुमी म्हणटाले की कंप्युटर फुडल्यान आसतात आनी मागीर कावन्सिलर तांचे कडेन उलोवपाक लागता. जर कोण बसीन जर अशे अत्याचार करतात, लैंगिक छळ करतात, केन्ना केन्ना आमी पळयतात की बसीन ल्हान ल्हान भुरगीं ट्रॅव्हल करतात, कॉलेजीची भुरगीं वयतात, तांकां कशे तरी हात लायतात किंवा दादले कशे तरी अत्याचार करतात, तांकां तुमी कशी मदत करतली? कारण ती बस तर चालूच आसा आनी बसींच्यान जर फोन केलो आनीक खंय पावतली, कशें कळटलें तुमकां की खंय पावल्या ती? हय, सो आमी तेंचे जेन्ना ती कॉल करतात आनी सांगतात की अशें अशें चालू आसा, जशें हांवें सांगलें एक कावन्सिलर तेंचे कडेन उलयत आसता, ती बस खंयच्यान चालू जाल्या ते आमी पळयतात. आनी सपोज आतां ती एका लोकेशनचेर पावल्या, नेक्स्ट स्टॉप तिचो खंयचो आसतलो आनी तेच्या लागीं सगळ्यांत लागीं खंयचो आउटपोस्ट आमकां आसतलो पोलीस स्टेशनाचो. जशें हांवें तुमकां सांगलें की आमचे कडेन सगळे आउटपोस्ट नंबर्स आसात, सो आमी सगळ्यांत पयलीं तांकां कॉल करतात आनी तांकां सांगतात की असो असो हॅरेसमेंट, जो फिजिकल हॅरेसमेंट त्या चोडवाचेर म्हणा किंवा त्या बायलेचेर चालू आसा ह्या ह्या बसीन. त्या बायलेक आमी विचारतात की तुका जर नंबर खबर आसा, आनी बसीन कशें आसता जेन्ना सिटाचेर बसता तेन्ना फुडेंच नंबर आसता बसचो, सो तो नंबर आमकां सांगात, इतलेंच आमी तेंचे कडेन मागतात. आनी आमी पोलिसांक सांगतात की ह्या नंबरची बस हांगा आसतना त्या चोडवान कॉल केल्लो, तुमी पळयात आतां ती खंय पावल्या आसतली, नेक्स्ट स्टॉप तिचो हो आसतलो, प्लीज तुमी हांगा वचात. जशें की ते भायर सरले, आमी हांगसरल्यान भायर सरताच, सायड बाय सायड कॉलिंग चालू आसता. तेका विचारतात तूं सेफ आतां फील करता? जेन्ना केन्ना ते सेफ फील करता आनी ते म्हणटा की कावन्सिलरची गरज ना, आपूण सेफ फील केलें जाल्यार आमी वचनात. पूण ताका दिसता की आपल्याक उलोवपाक जाय, आपल्याक भंय दिसलो, आपल्याक बरें दिसूना जें कितें जालें तें, बिकॉज कितें जालें तर थोड्या वेळा खातीर ते ट्रॉमान वता. सो आमी भायर सरतात आनी बस खंय आडयल्या पुलिसान थंय वचून आमी ताका रेस्क्यू करतात. आतां हे 181 जी सर्वीस आसा, वन स्टॉप सेंटर जी सर्वीस आसा, ती सुरू जाल्या आतां वर्सभर जाले. सो वर्सभरान तुमकां खुबश्यो केसी आयल्यो आसतल्यो, एक कसलो अनुभव तुमी सांगूंक शकता, म्हणजे फुल्ली तुमी त्या बायल मनशाक अशी मदत केली आनी ती आतां खुशाल आसा? हा, अश्यो खुबश्यो केसीस आसात थंय बायलेन एक्चुली सगळे होप्स सोडिल्ले, पूण जेन्ना आमी तेंच्या कडेन उलोवपाक लागली, तेंच्या फॅमिलीन वचून उलोवपाक लागली, हांव नांव घेवपाक शकना, कॉन्फिडेन्शियलिटी 181 मेनटेन करता, सो जेन्ना आमी तिचे कडेन उलोवपाक लागली, तिच्या फॅमिली वांगडा बसून आमी उलयली आनी कांय एक अशें आशिल्लें की असं एक लग्न ठरलें एका चोडवाचें आनी कितें जालें की पयलीं एक अफेर आशिल्लें, प्रॉब्लम कितें जालो की मागीर काही कारणा खातीर तेंचें ब्रेकअप जालें आनी तेजें त्या चोडवाचें मागीर लग्न ठरलें. त्या बरोबर हो जो तेजो एक्स बॉयफ्रेंड जो आशिल्लो तो ताका खूब सतोवपाक लागलो, भयंकर सतोवपाक लागलो. कितें जाता की चोडवां इतली इमोशनली हातून वतात, कितें म्हणटात ते लव अफेरान, आनी फोटो शेअर करतात जे एक्चुली म्हाका अशें दिसता की केन्नाच चोडवांनी कितलोय त्या मनशार मनशाचेर विश्वास आसल्यार सुद्दां फोटोज आपले कसलेच शेअर करचे न्ही, कित्याक की मागीर तेजो गैरवापर जावपाक शकता. तर तो जो चलो आशिल्लो तो गैरवापर तेणें चालू केलो त्या फोटवांचो. मागीर अशें जालें की तो फक्त धमक्यो दितालो की तूं जर त्या चल्या वांगडा लग्न करीत तर आपूण व्हायरल करतलो, हें तें करतलो, अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाल्यो. मागीर त्या चोडवा कडेन सगळ्यांत पयलीं ते चोडू इतले भिल्ले की तेणें कंप्लेन करपाक तेणें फुडाकार घेवना, तेज्या फ्रेंडान आमकां कॉल केलो. मागीर आमी तेंचे कडेन उलोवपाक लागली, ते भिल्ले आपल्या पेरंट्सांक सांगपाक की आपण असले फोटोज शेअर केला. वेरीन चोडवांक अशें दिसता की आतां पेरंट्स आपले आयकचें ना, आपल्याक भायर घालतली, आपल्याचेर लज जातली आपल्या. तशें खरें आसना, पेरंट्स खरेंच आपल्या चोडवांक खूब चल्या परस चोडवांक चड काळजी घेतात आनी चड माया करतात. सो आमी फॅमिली वांगडा बसून उलयली, सॉर्ट आवट केलें फॅमिलीक, म्हणजे चोडवाच्या फॅमिलीक आमी पयलीं हातून घेतले कॉन्फिडन्सान. फूल सपोर्ट जेन्ना चोडवाक मेळ्ळो तेन्ना ते आनी कॉन्फिडंटली फेस करपाक लागले इश्यूज. मागीर आमी त्या चेड्याच्या फॅमिली कडेन उलयली, चेड्या कडेन उलयली आनी थंय बसून सक्सेसफुली आमी तेज्या कडल्यान फोटोज डिलीट करून घेतले आनी ह्या प्रमाणे केस सॉल्व जाली आनी ते चोडू हॅपिली मागीर ते लग्न जाले. ही एक बरी गजाल, म्हणजे 181 जे वन स्टॉप सेंटर आसा थंय फोन केलो जाल्यार खंयचीच तुमची जी गजाल आसा ती लोकां पर्यंत पावची ना, कॉन्फिडेन्शियलिटी मेनटेन करता GVK 181 आनी त्या परिवाराक किंवा त्या बायल मनशाक ती मदत करतातूच आनी खंयच्याय संकटांच्यान भायर येवपाक पूर्णपणेन मदत करतात. हांवें अशेंय आयकलां आनी वाचलां की जर कोण व्हायरल करता फोटो, कसलेय फोटो जावं, ते तो मनीस जर डिलीट करिना, कोणी ते अपलोड केल्या, जेन्ना कंप्लेन करता पुलिसाक करतात, ते पुलीस करूंक शकता.
अशें कितें तरी सायबर सेल सायबर क्रायम सेल जो आसा सपोज आमच्या कडल्यान जर पॉसिबल जावना सपोज आयकूना त्या चेड्यान जाल्यार आमी तांकां लॅटर फॉर्मल लॅटर करता सायबर सेलाक एज वेल एज फोन कॉलिंग करून आमी तांकां सांगतात अशी अशी केस आसा सो जे कितें फुडलो प्रोसिजर आसा तो सायबर सेल जो सायबर क्रायम जाल्लो आसा ते सांबाळटात कावन्सिलींग पार्ट जो आसा वेरीन चेडवाक कॉन्फिडन्स तेजो दवरप तो आमचें काम करतात आमी आमी आतां पळयतात की सोशल मिडियाचेर खुबशे लोक फोटोज अपलोड करतात आनी मागीर कितें ना कितें प्रॉब्लम जाता आनी तो फोटो जर नाका आसता पण त्या फोटवा वयल्यान कोण ना कोण तांकां ब्लॅकमेल करूंक शकता जर सायबर सेलान जर आमी गेलीं पुलिसा कडेन गेलीं तर पुलीस आमकां जरूर मदत करतले आनी ते फोटो डिलीट करपाक सायबर सेल आमकां मदत करूंक शकता म्हाका दिसता ही गजाल जी आसा हे ज्ञान जे आसा ते आमकां सगळ्यांक खबर आसपाकूच जाय नाजाल्यार अशी महिलांचेर शोशण जायत रावतलें हय हें शोशण जावं उपकारना म्हणून ही आमकां नॉलेज आसपाक जाय मॅडम अशें नॉलेज दिवपाक किंवां ज्ञान दिवपाक म्हणजे बायलांक किंवां चेडवांक अशें कितें अवेरनस प्रोग्राम आसता हय आमची संघटना ओएसएस तर्फेन ते भायर डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्विसीस पे आसा थंय ते मार्फत आमी प्रत्येक गांवांक वचून अवेरनस करतात ऑन द रायट्स ऑफ द गर्ल चायल्ड वुमेन्स रायट्स हाचेर आमी अवेरनस त्या वेळाचेर आमी तांकां असलें पळय आसा आमी बी एक्सपिरियन्स केलां तिणें सांगलां तें एग्जॅक्टली तशें पूण दुसरें म्हणजे ते चेड्यान पोस्टर्स करून दोगांचे फोटोचे आख्खे वाड्यार डिस्ट्रिब्यूट केल्ले ते सुद्दां मागीर आमकां सगळे लिगल प्रोसिजर्स करून ते कंप्लेन करची पडली कित्याक ते चेड्याक भंयच ना तो म्हणटा जाय जाल्यार कंप्लेन करा आपल्या पळोवं ना कावन्सिलींग करून तांचें आयकलें हें बरें जालें आमी बी ट्राय करतात दोनूय तर्फेन कावन्सिलींग करपाक चल्याक तशें चलयेक पूण जर तो आयकच ना जाल्यार ताका उपाय ना मागीर सायबर क्रायम हाच्या खाला तें कंप्लेन करचें पडटा आनी केलेंय बी म्हण हेका लागून आमी आज कॉलेजींनी स्कुलांनी सुद्दां जागृताय हाडटात एक म्हणजे असले फोटोज जे तुमकां फाल्यां ब्लॅकमेल करपाक शकतात तशें दिनाकात आनी रिलेशनशीप म्हणटा तो आज कितें जालें तें सोंपलें थंय तें घेवन मागीर ते चेडवाचें लायफ बाद करपाचें ना हें अवेरनस करता चल्यांक तशें चलयांक कितें एक सायडीन सांगलें म्हणून तें उपयोग ना आनी आमच्या चलयांक आमी राखतलीं आनी चले जाय तें करतले हें बी चलचें ना म्हणून दोनी सायडीन आमी अवेरनस क्रिएट करतात सद्या चालू आसा प्रत्येक विलेजीन वचून सावथ गोवा आमचें चालू आसा हालीं आमी बेनावलीं केलां सो हे साऊथ गोवान चल्ला आणि नॉर्थ गोवानूय अशी अवेअरनेस सगळ्याकूच चालतात सगळ्या कडे चालला आणि लिगल सर्व्हिसेस गोवा लिगल सर्व्हिसेस पेक्षा त्यांचे चालूच असता प्रोग्राम्स जसे आमचे लॉ कॉलेजींच्या ती भुरगी लॉ कॉलेजींच्यानूय करतात आम्ही लॉ कॉलेजीन सुद्धा आम्ही प्रोग्राम केला कित्याक हे सोशल अँगल लॉ इज वन पार्ट आणि सोसायटी इज अनदर पार्ट अँड वॉट एफेक्ट्स चिल्ड्रन भुरग्यांक आणि ते कंबायन करून आम्ही त्यांना अवेअरनेस केला पण हल्लीच आम्ही पळयला की खुबशे अशो केसी झाल्या म्हणजे बायल असू किंवा चली असू तिचेर बलात्कार जातात हाच्या फाटल्यान किती कारण असू शकता मॅडम तुम्ही आता इतली वर्षा समाजसेवा करता बायलांक मदत करता एक कितीतरी कारण असू शकता की आमचे पेरंटिंग सारखे जायना किंवा स्कुलांनी आम्ही सारखे शिकयना भुरग्यांक चल्या भुरग्याक किंवा चले भुरग्याक की त्यांच्यानी आपली सुरक्षा कशी करपाची किंवा दुसऱ्याक रिस्पेक्ट कसो करपाचो पहिले म्हणजे आमचे समाजान सेक्शुअलिटी पळय आसा चड करून चलयांची सेक्शुअलिटी ताचेर आमी केन्ना उलयनात तो एक दापून दवरतात अवेरनेस नाच घरच्यांना स्कुलान सुद्दां सांगता आसतना पडदो घालून सांगतात ओपनली उलयनात की अशें केल्यार अशें जातलें म्हणून कित पर्यंत आपूण कोणाकूय बॅड टच गूड टच हो हाचेर जायना त्याच बरोबर सोशल मिडिया रिस्पॉन्सिबल कारण आज सायट्स पळय आसा त्यो सायट्स ओपन केल्यो की टिनेजर्स भुरगीं आसा ती एक्सपेरिमेंटल एज कळ्ळें तुमकां तेतून रॉंग कांय ना आनी रायटूय कांय ना पूण त्या वेळाचेर तुका कितें दिसता पयलें तें आपणें ट्राय करचें एक वेळार रेप पळय जाता ती हे हितूंतल्यानूय जाता चुकीचें समजूत कितें पयलां तें हांवें करपाक जाय तें पयलां तें जर भुरग्याक पयलें शिक्षण मेळ्ळें सेक्स म्हणजे कितें तो सेक्स म्हणजे कसो आनी केन्ना करप तो
कसो न करप तो कसो फोर्स करप ना तो जाल्यार हें कमी जातलें. आज पळय गोंयांत किंवां सबंद भारताक चल्लां तें आमकां एक भारतीय म्हणून सुद्दां तकली सकयल घालपाचो वेळ आयला. कारण जें चल्लां तें इतलें वायट ताचेर कित तरी सिस्टम्स घालचे पडटले. लोक केन्नाय म्हणटा कितें शूट केलें तें बरें जालें. एक वेळार त्या भुरग्याक जस्टीस मेळ्ळी त्या भुरग्याक, पूण ताजो गैरवापरूय जावपाक शकता फाल्यां. म्हणटरीच कितें ओपन आसपाक जायना गैरवापर करपाक, गन यूज करपाचे गैरवापर करपाक ओपन आसपाक जायना. म्हणटरीच सिस्टम शूड बी इन प्लेस तो डिटरंट जातलो. इट वील स्टॉप क्रायम. आनी स्टॉप क्रायम करपाचो एफर्ट लिगल एक्सपर्ट्स पळय आसा, तांणी ताची अभ्यास करून ताचेर कित तरी उपाय काडचो पडटलो. दॅट पीपल डोंट हॅव टू टेक लॉ, ते कायदो आपल्या हातांत घेवपाक नाका असलो. कित्याक कायदो आपल्या हातांत घेवप हाचो लाँग टर्म बॅड इफेक्टूय जावपाक शकता. म्हणटरीच इट इज अ सिरियस मॅटर आनी ताचे सिरियस थॉट आसपाक जाय. एकल्या फाटल्यान एक क्रायम एकल्या फाटल्यान. आनी आतां कितें जालां, प्रूफ दवरपाक नाका म्हणून त्या भुरग्याकूच मारून लासून उडयतात, जाळून उडयतात, कितेंय करतात ताचे, हाल करून उडयतात ताचे. म्हणजे हे स्टॉप जावपाक जाय खंय तरी. आनी आमकां जस्टीस मेळपाक जाय क्विक अँड शुअर. आनी असल्यो केसीस पळय आसा ते फास्ट ट्रॅकींग जावपाक जाय, इमिजियट जस्टीस मेळपाक जाय ते विक्टमांक. ह्युमन रायट्स त्या विक्टमांचेय आसा. आमी हे ह्युमन रायट्स म्हणून उलयता तेन्ना ते विक्टमांचे ह्युमन रायट्साचे जस्टीस जावपाक जाय हें म्हाका मनांतल्यान दिसता. बरोबर आसा मॅडम. अपूर्वा, तुम्ही आतां क्लिनिकल सायकोलॉजी काउन्सिलर म्हणून काम करता, पण ही वृत्ती जी मनशा येता ती कशी येता आसतली? तुम्ही शिकला आसतली, म्हणजे सगळ्यांकूच केन्ना केन्ना दिसता आसतले की हांवें ताका वचून फोर्स करचे, ताचेर कितें तरी अत्याचार करचे अशें मनान जाता मनशाचे? कांय कडेन म्हाका अशें दिसता की पॅरंटींग जें आसा, कांय कडेन कितें जाता की चेडवां आनी चले हेच्या भितर डिस्क्रिमिनेशन चड जाता. चेडवांनी सगळें काम करप, वेरीन चले जे आसता ते बसून तांकां आवय बापूय हातान खावप हाडून दितात. म्हाका तरी अशें दिसता की पेरंट्सांनी इक्वली शिकोवपाक जाय. चल्यांनी रांदपाक शिकल्यार कांय प्रॉब्लम ना, फाल्यां जर बायल काम करता आनी जर घोव रांदता जाल्यार म्हाका अशें दिसना तें कितें चूक आसा. सो म्हाका खंय तरी अशें दिसता की पेरंटींग खातीर सुद्दां हो इशू फुडें म्हणजे येवपाक येता. जशें की आतां चल्याक दिसता की आपूण जें कितें करता तें रायट आनी आपल्याक ऑलवेज आवय बापूय बॅकअप करतली, आपल्याक ऑलवेज सपोर्ट दितली. सो तो जो एटिट्यूड तेंच्या मदीं येता तो बिकॉज ऑफ पेरंटींग अशें म्हाका दिसता. म्हजें मत आसा. आमकां एक फोन येता बाय मारिया फेर्नांदीस नुवेच्यान फोन करता. तुमचो प्रश्न विचारा. हॅलो, मात्शे व्हडल्यान उलयता. म्हजो प्रश्न आसा ल्हान ल्हान. पयलो प्रश्न म्हणजे आतां तुमी हें केलां तें बरें आसा, पूण तें फुडारा पासून सारकें चलतलें वा थोडे तेंपान मागीर बंद पडटलें? दुसरो प्रश्न म्हजो, आतां बायलांक हांव म्हणटा तांकां ड्रेस कोड आसपाक जाय, कित्याक बायलो एकदम आतां नॅशनाचेर वायट नदर वयता. आख्खें पेपर चोयन सगळें वयल्यान उकतें आनी पातळ न्हेसप आनी हेजेरूय मातशें तूं म्हाका सांग. आनी तिसरो प्रस्न म्हणजे हें आतां वयत थिंगा जाता रेप केसीस जाता, ते आमचे सरकारान तांकां सेपरेट एदोगाद कान त्यो केस्यो जात तितूल्यो फुडें व्हरपाक जायो. 2 वर्सां 8 वर्सां हीं भुरगीं मोताय बायल मोताय मरोन गेलीं, ह्यो केस्यो वर्सां उरताय, त्यो तुमी सरकाराकडच्यान बेगीन करूंक जायो सेपरेट जुईज दवरून. हे म्हाका तिनूय प्रश्नाचे उतर दी. देव बरें करूं मारिया बाय, तुवें 3 प्रश्न केल्ले आसा. हांव पयलो प्रश्न हांवदा मॅडमींक विचारता की हें सेंटर जें सुरू केलां तिणें म्हटलें की हें उरतलें की ना, असो तिच्या मनान प्रश्न आयला. सो तुमकां कितें दिसता? हो सेंटर स्टार्ट केला जे दिसाक निर्भया फंड स्टार्ट केला तेन्नाच्यान हे सेंटराक फंडींग येता भारत सरकारांतल्यान. वो आमचे स्टेटीचेर अवलंबन ना, तो आमी फक्त यूज करतात. म्हूण हो सेंटर बंद जावपाचें ना, हें म्हजें मत.
आनी जे चलयतात तांणी बी बंद करपाचे ना हे बंधन आसा, बंद करपाक मेळना. आनी ह्याच्याकूनय इम्पॉर्टंट त्यांचो विश्वास आमचेर आसपाक जाय. खंयी तांकां अशें अशें दिसता की आमचेर त्यांचो म्हणजे त्यांचो आमचेर विश्वास ना जाल्यार कांय फायदो ना, पूण त्यांचो जर आमचेर विश्वास आसा जाल्यार नक्कीच कोण आमचे हे जे चालू आसा बायलां खातीर जे हेल्प चालू आसा ती थांबपाक शकना. आनी म्हाका म्हणपाचें आसा की बाय मरिया तुमी तुमचे सारके लोकांनीच हो चालू दवरचो, कारण हो बायलांक खूब म्हत्वाचो आसा. एक अम्ब्रेला खाला एक जाग्याचेर जी नीद तुमकां मेळपाक जाय ती जरूर मेळटली, आनी हो बरो चलोवपाचो तुमचो आनी आमचो सगळ्यांचो हात जाय. मारिया बायन आनी एक प्रश्न केलो, तिणें म्हटलें की आतां बायलां सारके कपडे घालिनात, वयरसून ओपन आसता किंवा पातळ घालता, त्या खातीर हे रेप केसी चड जाता, बलात्कार बायलांचे चड जाता, हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पयलीं हांव औडा मॅडमीक विचारतां आनी मागीर मॅडम अपुर्वाकूय उत्तर दिवपाक सांगता. मारिया बाय, बुरखा घातिल्ले बायलांचेरूय बलात्कार जाल्लो आसा. जी बायलेन आपलें आंग केन्नाय दाखोवनात तिचेरूय बी बलात्कार जाल्लो आसा. आनी म्हजे भितर म्हजे कपड्यां भितर आनी दादल्याचे कपड्यांचे भितर फरक कितें तर? तो केन्नाय शॉर्ट्स घालुनूच भोंवता, ताजे नागडे उगडे आंग आसता. सेक्शुअलिटी पेसा दोगांची सारखी आसता जाल्यार आमी बायलो कित्याक बलात्कार करनात? बलात्कार म्हणटा तो फोर्स वापरप, आपलो पावर दाखोवप. आनी हे कपड्यांचेर कांय एक अवलंबन ना. बायल जाय ते कपडे घालून भोंवपाक शकता. आमी आमचे चल्यांक शिकोवपाक जाय तिचे शरिराक मान दिवपाक. आवयचें दूद पिल्लो दादलो भुरगो तो दादलो जाला, जी बायल ताका दिश्टी पडटा ती ताची आवय, तिचो गैरवापर ताणें करचोच कित्याक? तिचे जबरदस्त करचीच कित्याक? औदा मॅडम म्हणटा की कपड्यांचेर कांयच अवलंबून ना, पण ती वृत्ती जी आसता ताचेर अवलंबून आसता. मॅडम तुमकां अनुभव येयला आसतले कपड्यां खातीर लोकांचे शोशण जाता, बायलांचे शोशण जाता की बलात्कार जाता, तुमकां कितें दिसता? मॅम वांगडा एकमत आसा. एक म्हणजे फक्त चोडवांनी अशे तशे कपडे घाले म्हणून बलात्कार जावप हें म्हाका पटना. जशें की तेंच्यांनी सांगलें, बुरखा घातलेल्या बायलचेर सुद्दां जाता, धाकट्या धाकट्या भुरग्यांचेर सुद्दां जाता. तेंचे तर पार्ट्स ग्रोन अप सुद्दां नासतात, अशें कांय नासता की अट्रॅक्शन सुद्दां नासता. सो ह्यो ज्यो गोश्टी आसात थोड्यांक सायकोलॉजिकल डिजॉर्डर आसतात. सो मे बी बिकॉज ऑफ दॅट एक, आनी खंय तरी एज्युकेशन फॉर मॅन हें खंय तरी कमी पडटा काय अशेंय म्हाका दिसता. जशें की हांवें होदोळी म्हणलें की पॅरंटींग खंय तरी कमी पडटा. आपल्या चोडवाक सांगता, शी कितें घालता गो तूं, सारकें घाला, जें कितें घाला दुपट्टा सारको घे. तेज्या परस चेड्याक जर एक्सप्लेन केलें की ती जी कोण चोडू तुज्या हुजीर आसा तिका कशें पळोवप, कसो तिका रिस्पेक्ट दिवप, हेजेर जर चड फोकस केलो जाल्यार म्हाका दिसता हाफ ऑफ द प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक शकता. म्हाका दिसता मारिया बायक तुमचे जे प्रश्नांचे उत्तर आसा ते बरें दिसले आसतले. कपड्यांचेर अवलंबून आसना किंवां बायल मनशा कडेन चड पयशे आसा ताचेरूय अवलंबून आसना, खंयसरूय शोशण जावंक शकता. आनी जेन्ना कोण बायल मनीस कंप्लेन करता किंवां सेंटराक फोन करता तेन्नाच आमकां कळटा. पण अश्यो खुबश्यो केसी आसतल्यो मॅडम, तुमी तुमकां अनुभव येयला आसतले की बायलां भायर येवन सांगपाक सोदिनात, ते मलांतल्या मलान दवरता किंवां एक कोण फ्रेंडाक सांगता आनी कोणाक सांगपाचें ना, कारण समाजाची लज जातली, आपले फॅमिलीक लज जातली म्हणून ती सांगपाक. तुमच्या प्रश्नाचो उत्तर दिवचे पयले म्हाका परबीन दिवपाक जाय मारिया बायक, कारण मारिया बायन पळय सजेशन केलां फास्ट ट्रॅकिंग जावचें म्हणून, कोर्ट केस इतली लांबायेक वसची न्ही म्हणून. हे खरेंच ताचो बरो विचार आसा आनी हे जावपाकूय जाय. हय, बायलांक जशें आमी दोगांय सहमत आसा हेजेर, कित्याक आमी शिक्षण पॅरंटींग पळय करतात तेन्ना आमी चलये भितर आनी चल्या भितर फरक करतात. चलयेक आमी उलोवपाकूच दिना, तिका पट्टी मारतात तोंडाक, तिणें कांय सांगपाकूच जायना. आनीक बलात्कार तिचे जाला हेजेर ती कोर्ट पुलिसे मुखार येवन किंवां आमचे मुखार सुद्दां येवन एक्सप्रेस करपाक दिनात. लज म्हणटात, बलात्कार म्हणटा तो चलयेक कांय लज ना. तो पावर वापरला कोणी तरी जे विकृती आसा त्या मनशान तिचो फायदो घेवपाक, शरिरीक फायदो घेवपाक. ते दूख तिणें सहन करचें कित्याक?
बलात्कार म्हणजे मृत्यू दोन तरेचो, ती जी ती आसून मेल्ली आसता. वो ट्रोमा ती केन्नाय विसरपाक शकना. वो आनी तेचे वेल्यान समाज तिचेर कलंक लायता. तिची चूक आसा कितें? तिणें कांय बलात्कार कोणाचेर करूं ना जाल्यार लज कसली? आनी हेकाच लागून मीत खंय जायना. आमी चलयेक केन्नाय तो येवन फुडाकार दिनात. येवन असले केसीस आसा की कॉम्प्रोमायज करपाक तयार जातात. दर्या कंप्लेन दिल्लो जाल्यार फाल्यां तिचेर प्रेशर हाडटा सगळे वटेन की नाका आमकां ते कोर्टान वचपाक, कोर्ट कचेरी नाका आमकां, बंद करया हांगाच म्हणून. आनी होच प्रोब्लम आमच्या समाजाचो. जर आमी चलयांक आपलें मत वापरपाक दिलें, चलयांक सेल्फ डिसिजन करपाक दिलें जाल्यार हो प्रोब्लम येवचोच ना आनी प्रमाण कमी जावपाक शकता. कारण पनिशमेंट जालो की डिटरंट जातलें, आनी डिटरंट जालें की कसली क्रायम स्टॉप कंप्लिटली स्टॉप जावची ना. विकृती समाजांत आसाच म्हणटू पूण कमी जायत वतली. पण ज्या लेवलार आतां जाता आमच्या समाजान ही जे विकृत लोक जे वाढत असतात आणि जे शोषण जायत असा बायलांचे, ताचे फाटल्यान किती कारण असू शकतं? हांवें सांगला तशें पहिले मिडिया सेन्सेशनलायज करता केसीस असल्यो आनी हिस्ट्री काडटात त्या विक्टमांची. दर्या एक वर्ड वापरपाक सॉरी, कमर्शियल सेक्शुअल वर्कर सुद्दां आसतो. तिचे पास्ट बलात्काराक आनी तिचे पास्टाक कांय हे ना, संबंद ना. बलात्कार जालो तो इट इज फोर्स. वॉट शी इज डुईंग इज ती अर्न करपाक. तिची सर्कमस्टांसीस ती जाणा. शी इज अ क्रिएशन ऑफ अ सर्कमस्टांसीस. ते आनी हे आमी कंपेर करपाक शकना. आनी पळयल्यान जाल्यार तुमी तिची ही सगळी स्टोरी काडून ती तसलीच बायल म्हणटात. म्हणजे तसलीच बायल म्हणजे कितें? तिचेर तिच्या लायफाचो प्रॉब्लम वेगळो आसता आनी हे बलात्कार जालो तो तिचो वेगळो आसता आनी इशू तो बलात्काराचो आनी तोच आमी पळोवचो. वो पार्ट तिचो भितर हाडपाची गरजच ना. आमी कितें हाव टू इन्फ्लुयन्स एटिट्यूड्स टुवर्ड्स द विक्टीम हें चालू आसा. म्हणून ते कंट्रोल करपाक येना ते हें कारण. सोसायटीचे मायंडसेट पे आसा बायलेक पळोवपाचें. खंयचेय बायलेक तो बदल जावपाक जाय. आनी तो बदल जाले शिवाय, आमी इशूचेर फोकस जाले शिवाय हें बंद जावपाक वेळ वतलो. जातलें, विचारवंत लोक जातले आनी म्हाका दिसता बंद जातलें. पूण म्हाका विश्वास आसा, दिसता न्ही, विश्वास आसा की खंय तरी वायट जें आसा तें बंद जातलें. कारण हे जे सेक्शुअलिटी मॅडमीन म्हटले किंवा संबंध दवरपाचे किंवा संबंध केन्ना दवरपाचे, केन्ना आमी खंयचे ऑपोजीट सेक्साक अट्रॅक्ट जाता, हे केन्नाच्यान सुरू जाता? म्हणजे ही वृत्ती जी मनशान आसाच, संबंध दवरपाक जाय, म्हाका सेक्स करपाक जाय, बायलेनूय आसा दादल्यानूय आसा, हे खंयच्या वयांच्यान सुरू जाता हे तुम्ही शिकले असतले, तुमकां खबर आसा. आणि मोस्ट ऑफ जणांक ते खबर आसा, स्पेशली प्युबर्टी जो पिरियड असता तेन्ना चलो म्हण चली. प्युबर्टी म्हणजे 17-18 वर्सांचेर असे सुरू जाता दोघांकू, चल्याक आनी चलये. कुड बी आय एग्री विथ यू बट कुड बी लिटल अर्लियर ऑल्सो. नाव ते म्हणजे आता मातशे बेगीन मॅच्युअर जातात भुरगीं, कारण तांकां एक्सपोजर खूप असता. सो प्युबर्टी म्हणटाली, सो प्युबर्टी जेन्ना चालू असता तेन्ना स्पेशली हे स्टार्ट जाता. म्हणजे जे फिलिंग्स जनरेट जावप आपल्यान, कितें तरी करचे, किंवा खुबशे आतां चले जे असतात ते प्युबर्टीतूनच पॉन अशा ज्या गोष्टी असतात ते पळोवपाक लागतात. वेरीन तांकां खबर असना की हे जे असा ते केन्ना केन्ना करप बरोबर, केन्ना करप न्ही, कोणा वांगडा करप, फोर्स करप न्ही, हे सगळे तांकां तेन्ना कांयच खबर असना. आनी केन्नाच तेंच्या वांगडा बसून पेरंट्स तांकां फ्रेंडली बसून सांगनात की कितें असता ते, म्हणजे कित्याक ते ह्या टायमार करप न्ही, कित्याक ते मागीर करप, जे कितें असा ते प्रॉपरली जर डिस्कशन जाले. पेरंट्सूच म्हणना, हांव इवन स्कुलान जेन्ना मेन्स्ट्रुअल सायकलचो जो टॉपीक स्टार्ट जाता न्ही, तेन्ना सगळ्या बॉयज जे असतात तांकां भायर दवरतात, फक्त गर्ल्सांक बसयतात आनी एक्सप्लेन करतात. जाल्यार बॉयजांनी ते कित्याक आयकचे न्ही? तांकांय करून जेन्ना फिमेल्स सफर कशे करतात, त्या टायमार तांकां कशी हेल्प जाय पडटा, ह्यो जर गोश्टी बॉयजांक जर कळ्यो जाल्यार कितले फायदे आसा की तांकां कळटा की खूब
बायलां जीं आसा फिमेल्स जीं आसा तीं खूब सोंसतात आनी आपूण जें करता आपूण जो आपलो डॉमिनेटींग पार्ट जो दाखयता तो बरोबर न्ही. ह्या अर्द्यो गोश्टी सपोज आमी इक्वेलिटी फक्त आमी म्हणटात इक्वेलिटी इक्वेलिटी जेंडर इक्वेलिटी मनान दवरून भुरग्यांक शिकोवपाक लागले रायट एजीचेर मागीर आतां फुडें फुडें जशें मॅडमीन म्हटलें की आमचो समाज बदलूंक शकता विचारवंत लोक हेचेर विचार करत आसा पण एक आवय म्हणून किंवां एक भयण म्हणून किंवां एक बायल मनीस म्हणून आमी कशें भुरग्यांक शिकोवंक शकता मॅडम तुमी सांगूंक शकता. आमी दोगांय सेम एजीर आसा की पेरंटींग पे आसा पेरंटींग शूड बी सायंटिफीक आतां बरोबर वेन डिसिजन घेता तेन्ना आपूण पेरंट जावपाक त्या भुरग्याक आपूण कसो वाडयतलो हें जाणा जावनूच मागीर पेरंट जावचें. पेरंट जालें म्हणून जायना भुरगीं जल्मा आयलीं म्हणून जाय हाडलीं म्हणून जायना पूण त्या भुरग्याक सगळे ताच्या लायफान पळय कितें जातलें ताची ताका जाणीव दिवपाक जाय ल्हानपणी जशें आतां पळय दर्या पिरियड्सां बद्दल तिणें सांगलां मेन्स्ट्रुअल सायकल पळय आसा तो एक्सप्लेन दोगांकूय सांगपाक जाय चलांकूय कळपाक जाय तें कित्याक जाता तें आनी तें कित्याक जाता तें कळ्ळें जाल्यार तो ते शरिराक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकतलो. मॅडम आमकां एक फोन येता फोन प्रश्न घेवया शांबा शिरोडकर तुमी फोन करतले विचारा तुमचो प्रश्न. हॅलो हां उलया शांबा शिरोडकर चोडणच्यान उलया. गुड इवनींग. आतां म्हाका एक सांग तुमचें हें म्हणणें आसा जी चेडवां न्हेसतात ती मुद्दम भुरग्यांक चेड्यान आपोवन व्हरता आनी तेजेर हें करता अत्याचार करता म्हणटा आनी चेडवांक तुमी म्हणटा चडशे अत्याचार करता म्हणटा पळय ती चेडवां आसा ती चड हें जाल्या आनी तेंकां कांय मेळना आनी ते पयशे घे तुमकां खंयसून दिता हेजें तेंकां म्हाका उलयला हांय म्हणून सांगां आसा पोप दी म्हणटाले म्हणजे चेडवां अशी कित्याक करता खरें. देव बरें करूं शांबा तुमचो प्रश्न शांबा म्हणूंक सोदता की चेडवां अशे कपडे घालतात म्हणजे चल्यांक आकर्शीत करतात हे कित्याक अशी करता आसतली चेडवां. चेडवांक कपडे घालतात ताचो अर्थ हो न्ही की ती कोणाकूय आपयतात म्हणून आनी कपड्यांचेर कोणी आपोवणें म्हणून कित्याक धरचें आपल्याचोय सेल्फ रिस्पेक्ट आसता न्ही तुका म्हणजे तुका तें चेडवाचें अट्रॅक्शन ना तुका फक्त कपड्यांचें अट्रॅक्शन जालें आनी शरिराचें एक अट्रॅक्शन जालें म्हणजे तुजो फोकस आसा खंय तर तुवें केन्नाय ते बायलेक एक रिस्पेक्टफुली पळयल्या तर तिणें कपडे घातल्या तुजो दोळो तिच्या आंगाचेर गेलो आनी म्हाका तुका मागीर तुका दिसलें की आपणें तिचो बलात्कार करचो म्हणून हें म्हाका पटना आनी हें अशें जावचेंय न्हय. मॅडमीन अशें पयलीं म्हटलें की बलात्कार कपड्यांचेर जावंक ना किंवां शोशण कपडे कसले घातल्या म्हणून जावंक ना जे बायलेन बुरखा घातल्या जे बायलेन साडी न्हेसल्या जे बायलेन जीन्स घातल्या सलवार घातला एक ल्हान स म्हयन्याच्या भुरग्याचो सुद्दां अत्याचार जाला स म्हयन्या ते 70 वर्सांचे बायलेचेरूय अत्याचार जातात अजुनूय जातात बलात्कार जातात हें आमी पळयतात हें आमी वाचतात पण बलात्काराचो कारण हे कपडे आसूंक शकना अशें मॅडम आवदाय म्हणटा मॅडम अपुर्वाय म्हणटा पण एक पळोवपाची दृश्टी जी आसा ती आमी बदलपाक जाय ज्या तरेन आमी बायलांक पळयता किंवां भुरग्यांक पळयता ते आमी बदलपाक जाय. आमी म्हणटाले की आमचें जें शिक्षण आसा बायल पळय आसा ती सेक्स ऑब्जेक्ट न्हय न्ही तिका आमी सेक्स ऑब्जेक्ट म्हणूनच कित्याक पळयतात तिचे अंतरी कितलेच गूण आसा ते गूण आमकां दिसनात ती एक होम मेकर एक बायलेक 100-200 हात आसतात एक हातान भुरग्यां पळयता एक हातान वखद घालता जाणट्यांक एक हातान ती कांत्ता एक हातान ती नुस्तें उजरयता हे सगळे गूण आसा मागीर तिका फक्त सेक्स ऑब्जेक्ट म्हणून आमी पळोवप कित्याक आनी ती आसा म्हणून तरी हो संवसार आसा. मॅडम आतां तुमी ते वन स्टॉप सेंटरान फोन कॉल तुमकां येता तुमकांय येतात थंयसर जे कॉल्स येतात तुमकां खुबशे केसी अनुभव जाले आसतले म्हणजे खंयच्या स्टेटसांतले चड कॉल येता आसतले म्हणजे गरिबांतले किंवां मिड इनकम ग्रुपांतले किंवां खूब रीच लोकांचे येता आसतले. आमकां जो पॉप्युलेशन कॉल करता तो एवरी कायंड ऑफ पॉप्युलेशन पण चडांत चड आमकां डोमेस्टीक वायलंस येतात चडांत चड जातूंत घो पिवून घरा येता आनी मारहाण करता आपल्या बायलेक किंवां फोर्सफूल मॅरेज म्हणजे अशें न्ही की लग्न केलां म्हणजे जाय तेन्ना त्या बायले बरोबर सेक्स करप हे अत्यंत चुकीची गजाल त्या बायलेचे इक्वली तिचे जे हे आसा तेय इम्पॉर्टंट तिचे मत की आपा आतां आपल्याक करपाक जाय का नाका सो खुबदां आमकां बायल सांगता की
तो केन्ना येता, आपल्या केन्ना आपल्या आंगार हात घालता, हातून तो आमी रेप म्हणपाक शकना, पण इनडायरेक्टली तो रेपूच आसा. जस्ट बिकॉज तो मॅरीड आसा म्हणून ताका जाय तेन्ना सेक्स करपाक मेळना. सो डोमेस्टीक वायलंस जो आसा, आमकां हांव अशें म्हणपाक शकता की 85% आमकां डोमेस्टीक वायलंस केसीस आयल्या. स्टेटा अशें खूब गरीब लोकेलिटींतल्यान आयल्या, गरीब लोक आसा की मध्यम वर्गीय लोक आसा की उच्च वर्गीय लोक, म्हणजे सगळेच वर्गातले लोकांचे फोन येतात, सगळ्याच वर्गातले लोकांचे. तुमकांय बी अनुभव येयला आसा. सगळे स्टेटांतले बायलो शिकिल्ले शिकिल्ले सुद्दां बायलो तांचेरूय ते मार हारून जाता, मार पडटा तिका. आनी जशें तिणें सांगलां तशें सेक्स पळय म्हणटा तो इट इज टेकन फॉर ग्रांटेड इन मॅरेज. ती बायल पिरियड्सांत आसूं ना कशी आसूं तिणें करपाकूच जायना जाल्यार तिका मार पडटा, असल्यो केसी आसा. आनी ताका लागून लग्न मोडटाय बी, कारण ती शरिरीक टॉलरन्स ना, तिका जायना, जमना. आनी जमना जाल्यार बॉडी इज नॉट रिलॅक्स्ड, तिका हेल्थ प्रॉब्लम्स आनी वेगवेगळे प्रॉब्लम्स जावपाक शकता. पूण अंडरस्टँडींग ना, मॅरेज म्हणटा ती अंडरस्टँडिंगाचेर बेस जाली जाल्यार हे प्रॉब्लम जावचे ना, मार पडचो ना, बोवाड जावचो ना, कॉलां येवचे ना. हे वन स्टॉप सेंटरान आतां बायल मनशान जर फोन केलो तिचेर अत्याचार चल्ले आसा आनी मागीर कावन्सिलींग चालूच आसता, म्हणजे तुम्ही तांचे कडेन उलयत आसता, परिवारा कडेन उलयत आसता, त्या टायमार जर डॉमेस्टीक वायलंस आसा, म्हणजे घरान एक लग्न जाल्ल्या बायलेचेर अत्याचार जाता, घोव अत्याचार करता, घोवाचे कावन्सिलींग जाता. आमी करतात, आमी दोगांचे आयकतात की आसा. केन्नाय बायलेक मिसअंडरस्टँडींग आसपाक शकता, आमी ते घोवाचे आयकले शिवाय आमी थारावपाक शकना की वॉट एवर इज शेड इज द ट्रूथ. तर ताका लागून जस्ट टू नो, म्हणजे प्रॉब्लेम कितें तें जाणा जावपाक आमी दोगां कडेनूय उलयतात, पूण एकठांय न्ही, एक एकले करून आयकतात. आनी वेन यू हियर टू सायड्स ऑफ अ स्टोरी यू अंडरस्टँड दॅट देर इज ऑल्सो अ थर्ड सायड, कळ्ळें न्ही. तर म्हणजे बट वी वॉन्ट टू सॉल्व द प्रॉब्लेम, तांकां युनायटेड दवरपाचो हो हेतू आसता, तोडपाचें न्ही तांचे, पूण एकठांय हाडपाचें हे दृश्टीकोनान आमी दोगांचे आयकतात. पण केन्ना केन्ना अशी केस आसतली की बायलूच सगळे कंप्लेन करता, बायलेचेरूच तिका दिसता की खूप अत्याचार जाल्ल्या म्हजे, आनी थंय दादलो किंवा तो घोव येवपाक सोदचो ना, मागीर तुम्ही कशी हेल्प करतात ते बायलेक, म्हणजे घोवा कडेन उलोवपाक किंवा जो मनीस तिचेर कावन्सिलींग हेल्प, कळ्ळें न्ही. कावन्सिलींग केलें की तिचे जर गैरसमज आसपाक शकता न्ही, ती शी ह्युमन बिईंग, गैरसमज जो आसा तो आमी काडून घेवपाचो प्रयत्न करतात थ्रू कावन्सिलींग. आनी ही एक बरी गजाल, म्हणजे बायल जर बायल मनशाचेर जर अत्याचार जाता आनी तिचो घोव जर इनवॉल्व आसा, घोव तिचेर डॉमेस्टीक वायलंस करता, तर घोवाकूय सांगप, कोणी तरी सांगप गरजेचें आसता. कारण त्या टायमार म्हाका दिसता की तो आपल्या आवय बापायचें आयकचो ना किंवा भावाचो आयकचो ना आनी कोणाचे परिवारांतले कोणाचे आयकचो ना, पण कावन्सिलराचे आयकतलो की ती एक बरी गजाल. म्हणजे हे सेंटर असल्या लोकांक खूप मदत करूंक शकता, जे लोक टेन्शनान आसा, टेन्शना खातीर तेंचे वायलंस चल्ला, टेन्शना खातीर तेंची झगडीं चल्ल्या, अशे अत्याचार खूप बायलांचेरूच जाता. आनी जर घोवाक किंवा त्या दादल्या मनशाक इनवॉल्व करनासतना कावन्सिलींग केलें जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी चुकतले. सो दोगांयकू आमी कावन्सिलींग करप गरजेचें, म्हणजे पुढाकार बरें जातलें. खुबदां अल्कोहोलीक हजबंड बी आसा, तांचेर सुद्दां आमी सुदारप हाडपाक शकतात. डिटॉक्स, तांकां सजेस्टेड डिटॉक्स, केन्नाय मातशें एक गेम खेळची पडटा, पूण कशें तरी करून, गेम म्हणजे तशी गेम न्ही की ताका चिटींग करपाचें कांय ना, ताका आपले प्रॉब्लेम पळय आसा ते सॉल्व करपाक मदत करपाचें. आनी कावन्सिलींग हेल्प्स अ लॉट, इट हेल्प्स अ लॉट. कारण अजून म्हाका दिसता आमच्या समाजान की कावन्सिलर म्हणजे कोण तरी व्हडलो, कावन्सिलरा कडेन वचप म्हणजे भंय दिसता लोकांक. सो ते एक अवेरनेस आमी हाडपाक जाय, कारण कावन्सिलींग सगळ्याच स्टेजीचेर लागतले, ल्हान भुरग्या पासून जाणटे पर्यंत कावन्सिलर जर मेळ्ळो खंयच्याय मनशा जाल्यार तो ताका मदत करूंक शकता. आनी हे वन
वन स्टॉप सेंटर जे आसा ते खूब मदत करूंक शकता. म्हाका दिसता लोकांनी जेंका दिसता की म्हज्या घरान जर कितें प्रॉब्लम आसा, कसले तरी अत्याचार जाता, कोणाचेर तरी अत्याचार जाता, म्हज्या शेजाऱ्याक कोणाचेर अत्याचार जाता, तर आमी 181 तरी फोन करुया किंवा वन स्टॉप सेंटरान वचून ती केस तरी सांगुया. मागीर थंयचे लोक आमच्या समाजातल्या लोकांक मदत करूंक शकता आनी आमचो समाज बरो जावंक शकता. जशें आमकां फोन आयले आनी तेंच्यांनी म्हटलें की कपडे कशे घालतात आनी मागीर तांचें अट्रॅक्शन जाता, ताच्या खातीर हे अत्याचार जाता अशें तरी एक कांय ना. म्हाका दिसना ते कपड्यांचेर अवलंबन आसा म्हणून. ल्हानशें पोर तुजें 6 म्हयन्यांचें पोर ताचेरूय बलात्कार जालो न्ही. हय बरोबर. बुरखा घातलेले बायलेचेरूय बलात्कार जालो न्ही. साडी घातलेली बायलेचेरूय बलात्कार जाला न्ही. म्हणजे कपडे आनी बलात्काराक कांयच संबंद ना. ते आमची विकृती, ते आमी दृश्टीकोण जे बायलेक पळयतात की शी इज अ सेक्स ऑब्जेक्ट, हे आमच्या मनांतूच आसा. बायल म्हणजे आमी भोगपाची हे मनांतल्यान काडून उडयले जाल्यार बायलेक मान दिवपाचो प्रायमरी स्कुलांतल्यान सावन चल्यांक आमी शिकोवपाक जाय. बायल म्हणटा ती तुजे सारकीच, तिका रिस्पेक्ट आनी मान मेळपाक जाय, तिका बरी करून तुवें ट्रीट करपाक जाय. आनी भारत तरी रक्षाबंधनाची देश. रक्षाबंधन म्हणजे सगळीं बायलां दादल्यां कडेन मागता, सगळ्या भावां कडेन मागता की तूं म्हजी रक्षा कर. सो पण आतांच्या काळांत आमी पळयता की ती रक्षा जायना बायलांची. ते विकृतीक लागून न्ही, ते वचपाक जाय, ताचेर एक कर्ब्स जावपाक जाय, ते कंट्रोलांत येवपाक जाय, डिटरंट जावपाक जाय. म्हणजे स्टॉप क्रायम, स्टॉप एट्रॉसिटीज, एलिमिनेट वायलंस अगेन्स्ट वुमेन. हें जर जालें फक्त स्लोगन शावटींग न्ही. आमी खूब स्लोगन्स आनी पेपरांनी वाचतात की एलिमिनेट वायलंस आनी हें वीक ताचें एलिमिनेट वायलंस अगेन्स्ट वुमेन. पूण हाव डू यू एलिमिनेट वायलंस अगेन्स्ट वुमेन, कळ्ळें न्ही. सो मायंडसेट हॅज टू चेंज, द लूक दॅट वी हॅव एट वुमेन हॅज टू चेंज. वुमन इज नॉट एन ऑब्जेक्ट, शी इज अ ह्युमन रायट, शी इज अ ह्युमन बिईंग, अँड ह्युमन वुमेन्स रायट्स आर ह्युमन रायट्स. इफ यू डोंट रिस्पेक्ट अ वुमन, यू आर नॉट रिस्पेक्टिंग ह्युमन रायट्स. बरोबर. अपूर्वा मॅडम, तुम्ही हांगा आयली आनी जिविके कशी मदत करता, 181 नंबर कसो मदत करता बायलांक, हाचे बद्दल तुम्ही सांगले. हाचे अतिरिक्त तुम्ही कितें तरी संदेश लोकांक दिवपाक सोदता? जेन्ना केन्ना बायल खंयच्याय प्रॉब्लेमान आसतली, आमी जरूर तिच्या वांगडा आसतलीच. हांव काही गोश्टी सांगपाक सोदता आजच्या यूथ चेडवांक, की तेंच्यांनी केन्नाच आपले फोटोज, कितलोय त्या मनशाचेर विश्वास आसूं, केन्नाच आपले फोटोज, कसलेय प्रकारचे फोटोज शेअर करचे न्ही, कित्याक की तेजो मागीर गैरफायदो जावपाक शकता. आनी हेजो अवेरनस 181 करताच, पूण हांगाय म्हाका सांगपाक जाय की करनाकात. आनी म्हाका अशें दिसता की कावन्सिलिंगाक येवप म्हणजे तो मनीस पिसो न्ही, ताका जस्ट कितें सांगपाक जाय जाल्यार सुद्दां तो कावन्सिलिंगाक वचपाक शकता. आनी बायल, बायलेचेर अत्याचार जाला आनी ती जर बायल फुडें आयली जाल्यार ती खरी एम्पावर्ड वुमन. जर ओगी रावून अत्याचार सहन करत रावली जाल्यार ती दुसऱ्या बायलेक संदेश दिता की आपल्याचेर जाल्लो अत्याचार दाखोवन दिवप ना, किंवा तेज्या अगेन्स्ट उलोवप ना, आपल्या खातीर झगडप चुकीचें न्ही अशें म्हाका दिसता. ओदा मॅडम, तुमचो संदेश आमच्या बायलां खातीर बरो कितें तरी आनी वन स्टॉप सेंटरा बद्दल? वन स्टॉप सेंटराक प्रत्येक बायलेन एप्रोच जावचें. पुलीस स्टेशनाचेर वचप म्हणजे ते इनडायरेक्ट वे ऑफ आस्किंग फॉर जस्टीस. डायरेक्टली येवन जे जाग्याचेर तांकां सगळे तरेची सोय आसतली, लिगल एड जाय जाल्यार लिगल एड मेळटली, कावन्सिलींग सर्विसीस आसतल्यो, त्या भायर तांची केस रजिस्टर करपाक लॉयर्स आसतले हेल्प करपाक, खंयचें सेक्शन लागता तें म्हूण तांणी हांगा येवन हेचो फायदो घेवचो. ही सवलत तांचे साठी केल्या. त्या भायर कसलेय तांकां प्रॉब्लम आसल्यार तांणी फ्रीली आनी फॉवर्ड फ्रिडम एक्सरसायज करून फॉवर्ड येवचें. आज खुबश्यो बायलो शिक्षीत आसात, आपले रायट्स तांणी एक्झर्ट करचे. They should assert their rights. They should not be behind to say that injustice has been done to me. Majer atyachar zala, majer crime zala, majer balatkar zala. Balatkar manta ti tinchi kain chukna,
तांणी फ्रीली येवन कंप्लेन करच्यो, ते भायर मार पडटा किंवां पयशे मेळनात किंवां इमोशनल केन्ना दादले दुसरे बायले कडेन इनवॉल्व आसतना घरा कडेन जे रायट आसा आपले बायलेचे ते तिका मेळनात आनी मार तिका घालतात, चल म्हणून वच हांगाच्यान. ती लग्ना पद्दतीन आयल्या घरा, तिका ती जर तुका नाका तिका भायर काडपाची, तिच्या मानान हक्कान भायर काडपाक जाय, नॉट बिकॉज यू आर इनवॉल्व समवेर एल्स. तर म्हाका सांगपाचें असं बायलांक, भंय ना, फ्रीली फॉरवर्ड येयात, तुमचो प्रॉब्लम आसा तो एक्सप्लेन करात आनी आपल्याक जस्टीस मागून घेयात. आज हांगासर मॅडम आवदा वेगस आनी मॅडम अपुर्वा प्रभू हांगाच्यान हांगा आयली आनी आमकां वन स्टॉप सेंटर म्हणजे फोन नंबर 181 कशी आमची मदत करूंक शकता, जी बायलां महिला पिडीत आसा, जेंचेर अत्याचार जाता डोमेस्टीक वायलंस किंवां भायर सुद्दां समाजान अत्याचार जाता, ते कशें जावचें न्ही आनी जर जालें ती आमकां कशें मदत करूंक शकता हाच्या बद्दल खुबशी म्हायती दिली आनी म्हाका दिसता की सगळ्या बायलांनी ही म्हायती सगळ्यां कडेन आसपाकूच जाय आनी जर तेंचेर अत्याचार जाता तर ह्या फोन नंबराचेर जरूर फोन करचो आनी मदत घेवची. तसोच त्याच हेतून वन स्टॉप सेंटर तयार केल्लो आसा आनी बायलांच्या मदती खातीर थंय लोक बसलेले आसा. सो ही मदत तुमी घेयात आनी आमच्या समाजाक सुदारपाचो प्रयत्न करा. मॅडम आवदा आनी मॅडम अपुर्वा तुमी हांगा आयली आनी आमकां खुबशी अशें ज्ञान दिल्या, त्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा.